गणेश चतुर्थीच्यो शुभेच्छा दिता. देवा कडेन मागता की बरी बुद्धी दी, शक्ती दी, बरी आयुष्य दी, आरोग्य दी. एज फार एज पावर डिपार्टमेंट इज कन्सर्न, तुमकां खबर आसा पयर सुद्दां भरपूर पावस पडलो आनी त्या हातूंतल्यान खूब नुकसान जशें लोकांचें जालां तशें गव्हर्मेंटाचें जालां. तातूंत पावर डिपार्टमेंट, रोड्स, नाले, जे मोठे मोठे डिपार्टमेंट आसा तांचें खूब नुकसान जाल्ल्या कारणान ही सगळी परिस्थिती सुदारपा खातीर आमकां जवळ जवळ 2 म्हयने जाय पडटले. तरी आसतना पावर डिपार्टमेंटान यथायोग्य प्रमाणे ऑन कॉन्ट्रॅक्ट आनी स्टाफान हें सगळें काम केल्लें आसा. आनी ज्या ज्या कडेन इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम आशिल्ले ते पूर्णपणे रिजॉल्व करपा खातीर आमचो जो स्टाफ आसा दीस रात काम करता. आनी येणारे 2 दिसांत जे काम प्रलंबीत उरलां तें कंप्लीट करपाचो प्रयत्न आमचो आसता. सो चवथी खातीर सगळ्यान कमीत कमी त्रास लोकांक हे वर्सा पळोवपाक मेळटले, कारण खुबदां चवथ लायटीचे चड जाता चवथीक. आमचो प्रॉब्लेम हो लायटीचो, एक्स्ट्रा लायटीचो ना, कारण आमी एग्रीमेंट पयलींच करून दवरिल्लो आसा. आमचो प्रॉब्लेम इज अ फ्लक्च्युएशन. बरोबर. आनी वारें आयलें की जी झाडां पडटा, चुट्टां पडटा, ताका लागून जें नुकसान जाता तें प्रॉब्लेम आसा. एक्स्ट्रा लोड जरी जालो तो लोड घेवपा खातीर जितली लायट जाय तितली आमचे कडेन आसा. पूण काही गांवांत जे पळय लोड फ्लक्च्युएशन जाता तें बिकॉज करेक्ट लोड जो घरांनी दिवपाक जाय पळय तो दिल्लो ना, त्या खातीर जाता.